वाळपय राना खात्याचे टिमीन 14 तारखेर 70 पिसुल्ल्या धरिल्लो बिबटो व्हरून 70 पेंडाळच्या रानान सोडला। अजाप म्हळ्यार ह्या रानांतल्यान काजरेदाट बंदीरवाडा ह्या गावातले लोक चलत येतात। राना खात्याचे अधिकारी म्हणतात बिबट्यांनी रावप रानातूच धरिल्ल्या प्रत्येक बिबट्याक व्हरून बोंडला दवरूंक गेल्यार थंय जागो पावचो ना आनी पोटा पाण्याकूय वळवळटले। पिसुल्ले 70 14 तारखेक राना खात्यान पांजरो लावन हो बिबटो धरिल्लो। हो बिबटो खात्यान व्हरून आतां 70चेच पेंडाळच्या रानान सोडला। अजाप म्हळ्यार ह्या रानांतले वाटेन काजरेदाट बंदीरवाडा ह्या गावातले लोक शाळेची भुरगीं चलत यो वच करतात। मात राना खात्याचे अधिकारी म्हणटात ताका सोडूंक जाय थंयच सोडला। तशें जर पळोवपाक गेले जायत अख्ख्या गोंयांत कमीत कमी म्हाका दिसता 60 ते 70 लेपर्ड्स आसात। ते प्रत्येक गांवांनी आसात आनी एक सांगपाचें म्हणल्यार जर त्या गांवांतलो लेपर्ड काडलो जायत जाल्यार तो जागो दुसरो लेपर्ड घेता। म्हणजे लेपर्ड कमी जायना, त्रास जातालो म्हणून आमी पिसुल्लेच्यान ताका काडलो जाल्यार ताका तागेल्या जाग्यार म्हणल्यारच वायल्ड लायफ सँच्युरी व्हरून सोडप हें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचें कर्तव्य। आतां तूं आत्तां म्हणटालो बोंडला कित्याक दवरलो ना? बोंडला अख्खे 70 जर आमी लेपर्ड जर धरपा लागले जायत जाल्यार हें कितें कशें जावपाचें? बोंडला दवरपाक जागो खंय आसतलो? बोंडला येदी व्हडली हें न्ही झू ना ज्या जाग्यार हें जावंक शकता। दुसरी गोश्ट, प्रत्येक लेपर्डाक जर घरा कडेन खावपाक घालपा पडले जाय बोंडला जाल्यार ताची खावड कितली जातली हें सगळें सोडून दी। पूण अशें आसा की खंयच्याच लेपर्डाक गरजे शिवाय चीफ वायल्ड लायफ वॉर्डनाच्या परमिशना शिवाय आनी CZA म्हणल्यार सेंट्रल झू ऑथॉरिटी हाजे शिवाय ताका बोंडला दवरूंक मेळना। आमी बोंडलाक लेपर्डाक व्हरतात तो फक्त जर तो इंजर्ड आसा जाल्यार ताका वखद करपा खातीर, ना जाल्यार ताका व्हरून योग्य जाग्यार ताज्या सोडटात जंगल एरिया। आतां जर तूं म्हणटा त्या प्रमाण कडवळ किंवा पेंड्राल हांगा एकूच घर आसा, नारायण गांवकार म्हणटा ताचें, हाजे शिवाय आनी घर ना। गांवचो पंच म्हणटा बिबट्याक सोडला ते रानांतल्यान लोक यो वच करतात। पयलींच खंय त्या गांवांत वाघ भोंवता, आतां हो बिबटो हाडून सोडला। तेन्ना तो जो बिबटो सोडलेलो तेन्ना हांव आसलो घरा कडेन। तेन्ना परतून येता आसतना तांकां सांगलो खंय सोडल्या, तो म्हणलो पेंडाळी सुको पान शिरो म्हण आहा तेच्या भायर सोडला म्हणून लागलो। तेवटेन आनी खंय सोडटलो म्हणून लागलो। म्हणून त्या आमकां तरी सांगलें सर म्हटल्यार बंदीरवाडा काजरजाटचे बी भुरगे बारीक बारीक सकाळीं 5 भायर सरता घरांतल्या इस्कॉलाक वचपाक नाजाल्यार जॉबाक वचपाक, तर तांकां आमगे वाटेक कितें त्रास आसता। तो म्हणलो थंय आहा न्हू रे तेवटेन सोडटलो आनी खंय सोडूं म्हणलो जंगल। ते जंगलात सोडले आनी येयले म्हणून ना तो तेच वाघाचो प्रॉब्लेम असो सांगूं शकना करतलोच म्हणून। आतां हेच्या पयलीं सुद्दां आतां गांवांत वाघ आहा। काल पयर एक आनी एकटो कुत्रो धरलो आनी थंय डॉक्टर एनिमल तो डॉक्टर येतलो सकाळीं 9:30 थंय एक ताका वांगणाक वाघ मेळ्ळो। पेंडाळच्या रानांतल्यान काजरेदाट बंदीरवाडा ह्या गांवांतले लोक भुरगीं चलत यो वच करतात। तांकां रस्तो नाशिल्ल्यान बस नाशिल्ल्यान दाट रानांतल्यान यो वच करप सोडून पर्याय ना। तातूंत आतां हे बिबट्याचो भंय। फाल्यां बिबट्यान कोणाचें बरें वायट केल्यार कोण जबाबदार काय म्हूण लोकांचो प्रस्न। प्रुडंटा खातीर महादेव जोशी। कदंबाचो स्टाफूय 7th पेक सरकाराच्या फाटल्यान लागला। 7th पे लागू करचो म्हूण कदंबाच्या कर्मचाऱ्यांनी आयटकाक घेवन घाल्ली केस फाटीं घेवपाचें थारायलां। 7th पे जाय जाल्यार केस फाटीं घेवची म्हूण सरकारान सांगिल्लें। ताचेर कितें तें थारावंक कदंबा कर्मचारी आनी आयटकाची पणजे मिटींग जाली। 23 जानेर मेरेन कदंबा कर्मचाऱ्यांचो निर्णय सरकाराक लेखी कळटलो। KTC ड्रायव्हर्स अँड एम्प्लॉईज असोसिएशन जिंदाबाद जिंदाबाद। जाय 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 7th पे जर तो लागू करूंक सोदता, गव्हर्नमेंट लागू करूंक सोदता आनी ताचें डिसिजन जालां आनी ही केस मोदें येता आडकळ म्हूण येता जाल्यार ती केस आमी कुशीक दवरया। सो आमी आयज डिसिजन घेतला ती केस कुशीक दवरपाक, ती विथड्रॉ करपाक। कित्याक आयज आमी विथड्रॉ केला 7th पे तर जायना जाल्यार आमी जो पळय संपाची नोटीस दिला ती संपाची सुद्दां नोटीस दिवपाची गरज आसची ना। कित्याक ऑटोमॅटिकली कामगार रस्त्यार येतले तेच्या बद्दल दुबाव ना। कदंबा आनी प्रायव्हेट बसवाल्यांनी खंय केस्तांवां करची न्ही। कांय इन्सिडंट ह्या दिसांनी घडल्यात प्रायव्हेटा मदीं कदंबा मदीं, म्हणून प्रायव्हेटवाल्यांकूय आमी सांगूंक सोदता की तुमच्या मर्यादेन तुमी रावात कित्याक तुमचोय धंदो आसा।
कदंबाचे कामगार तांचेर हात उगलपाचो जावं तांकां तांचेर गाळी मारपाचो जो प्रयत्न जाता जावं रिपोर्टिंग जाला तसो जावपाक जायना, कित्याक प्रायवेटवाले आनी कदंबावाले दोगूय एकठांय मेळून हो धंदो फुडें व्हरता. आमी सगळ्या लोकांक गोंयच्या सर्वीस दिता. सो ती सर्वीस बरे भाशेन दोगांयनी मेळून लोकां पर्यंत पावची. जी कितें झगडी केस्तांवां जाता ती झगडी केस्तांवां जावपाक जायना. ताजी जापसालदारकी तांच्यांनी घेवची, ताजी जापसालदारकी आमी घेवपाक तयार आसा आनी लोकांक बरी सर्वीस दिवपाक आमी जबाबदार आसा. प्रुडंटा खातीर सुभाष कुटवळकर. आता पळोवया गोंयच्या सरभोंवतणच्यो कांय खबरो. हळदोणे कालवे पुलार कॅन्डल मार्चा उपरांत निमणे स्ट्रीट लायट पेटली. की तुम्ही जागृत कालवेकार, तुम्ही जागृत हळदणकार आणि तुम्ही जागृत नागरिक म्हणून तुमचे सगळे काम सोडून तुम्ही हांगा येयल्यात. एक बऱ्या कामा खातीर, काळखांतल्यान उजवाडा कडेन वचपा खातीर आमी सगळे आयज ह्या काळखाचो निशेध करता. आणि जे लोक जबाबदार आसात हांगा हो काळोख पयस करपाक, उजवाड दिवपाक, की हो काळोख आनी ह्या काळखान नाका आसलेली कामां ह्या पुलार जाता. आमी मागता की आमच्या आमदारान आनी गोंय सरकारान आमकां उतर दिवचें की हांगा काळोख कित्याक आनी हो काळोख 7 म्हयने कित्याक. जे प्रॉब्लेम आसता त्या सगळ्या प्रॉब्लेमांक सोल्युशन आसता, पूण सोल्युशन जर तुका सोदपाची कापासत ना जाल्यार तुका लोकांचो प्रतिनिधी म्हणून रावपाकूय कसले अधिकार हांगा ना. अमरनाथ पणजेकारान आनी लोकांनी थंय कॅन्डल मार्च काडले उपरांत सरकाराक जाग येयली. ही कॅन्डल मार्च जाले उपरांत फाटले 3 म्हयने पुलार आशिल्लो काळोख सरकाराक दिसलो आनी रोखडेच थंय लायटी पेटल्यो. सीसीपीन डीएमएन दिल्ले फंडांतल्यान नवे जेसीबी मशीन हाडले. And all my 30 honorable corporators, I thank the Director Municipal Administration and the Minister for Municipality, Mr. Francis D'Souza, for having sanctioned 25 lakhs rupees to buy this JCB. This JCB was wanted by CCP for a very, very long time, because we have got 2 JCBs which are used only for garbage. This JCB will be used only in 30 watts. Whenever our corporators want to lift some mud or they want to shift some logs or some other things, this JCB will be used only for the purpose of ward works. सावर्शे 70 शेनवारा 20 तारखेक रणमाले महोत्सव जातलो. ग्रामीण कला आणि सांस्कृतिक संस्था दर वर्सा 70 म्हालांत रणमाले महोत्सव घडोवन हाडटा. हो रणमाले महोत्सव घडोवन हाडपा फाटलो उद्देश म्हणल्यार रणमाले हे कोंकणी नाटका कडेन मूळ सांगपी लोकनाट्य जे फकत आमकां 70नीच पळोवंक मेळटा. पण कालागोच्या वेगान शिक्षण, डिजिटल मिडियमा किंवा बाकीची वेगवेगळी साधनां आता जाल्यार ताका लागून रणमाल्या कडेन लोक कलाकार हळूहळू आकर्षित न जाता वेगळ्या वाठारांत ते वचूंक लागले, वेगळ्या माध्यमांनी वचूंक लागले. ताका लागून रणमाल्याचे ग्रूप हळूहळू बंद पडत चल्ल्यात. मांडार जे रणमाले जाता, शिगमोत्सवांत मांडाचेर रणमाले खेळप हो मांडाचो धर्म. पण आता फकत शिगम्याच्या मांडार लेगीत फकत भोगावळ म्हणून. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. घेऊया कमर्शियल ब्रेक.